દૈવિક સ્પર્શ, દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા, હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદીતા. દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા, હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદીતા. દૈવિક સ્પર્શ તું એ ધનિયા, નવ્યા જીવાન તું આમ ખાંભરતા. દૈવિક સ્પર્શ તું એ ધનિયા, નવ્યા જીવાન તું આમ ખાંભરતા. સા તુજા ત્યાં ઉતરા, દૈવિક સ્પર્શ સા તુજા ત્યાં શબ્દા. દૈવિક સ્પર્શ સામચા મગ્યા, દૈવિક સ્પર્શ સામચા કુટવા. દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા પેલ્યા થાય, દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા તુજે થાય. દૈવિક સ્પર્શ તું એ ધનિયા, નવ્યા જીવાન તું આમ ખાંભરતા. દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા. મગાળ ભાવ બહેનો, તુમકા આમી પૂરતું સ્વાગત કરતા હું. પોવિત પુસ્તક વૈર નિયાળ કરોનો આમી આશા કરચી હી શિકોણ દૈવિકુલ રીતિર બંદર તાવનો આમી તુમકા દીવન આસા. અને આદલ્યા અંક્યાંત રૂત મુળ્ળ્યા બુકા વૈર આમી નિયાળ કેલ્લો. રૂતાચા બુકાંત તો મોટવો બુક તરી એક વિશેષ સંગત અખરેકતાની બરેલ્યા. ઋતાસો બુક ચૌથો આવાસવર વોળ 21 અશે સાંગતા. સલમોન બોવાઝાસો બાપોય, બોવાઝ ઓબેદાસો બાપોય, ઓબેદ જેસેસો બાપોય, અને જેસે દાવિદાસો બાપોય. હંગાસર અમકા એક પ્રસ્તાવન મૂળ્યવરી દિલા. બુક હો રૂત મુળ્ળ્યા સ્ત્રી એસો, પૂણ હંગાસર દાવિદાસો ઉલ્લેખ કેલા. રૂત નિજાયકી દાવિદાચ્યા આજીચી આવય. દાવિદ તીસો નાતુ નહીં, નાતવો ઉપરાંત. આમી રૂતાક દાવિદાજી પોંજ્યા આજી મુનિયત. આની અશે તીચા બુકાંત દાવિદાસો ઉલ્લેખ કેલા મુંતાના આમકા એક વિષય કોળો દીતા કી ઋતાસો બુક બરેલો દાવિદ રાય જલ્મલ્યા ઉપરાંત મુણ. દાવિદ રાય જલ્મલ્યા શિવાય, તાણે રાજવડકી કેલ્યા શિવાય તાચે નાવ ઋતાચા બુકાંત યેવંચે ધરી કશે. તર ખંડી જાવન ઋતાસો બુક બરેલો ઉપરાંત મુણ આમી સમજાવન ઘેવું સલીસ હતા. અને આતા ઋતાચા બુકા ઉપરાંત આમચા પોઈત પુસ્તકાંત દોન વિશેષ બુક આસાત. સામવેલાચી પુસ્તકા મુન હંકા તેલાયલા. પહેલે હેબ્રવાંચા પોઈત પુસ્તકાંત સામવેલાચો ગ્રંથ મુન માત્ર આસુલ્લો. તેનસર ચાર વિવિંગડ બુક મુન નાતિલ્લે. પૂણ ઇંગ્લિશ ભાષેન તર્જમો કરતાના હે ચાર ગ્રંથ તાણી સામોલાચે પહેલે પુસ્તક, સામોલાચે દુસરે પુસ્તક, રાયાચે પહેલે પુસ્તક અને રાયાચે દુસરે પુસ્તક મુણ ચાર ભાગ કેલ્યા. ગ્રીક અંત હેબ્રેવાંસો બુક પોઈ પુસ્તક તર્જમો કરલે વળાર તાણી રાયાચે પહેલે દુસરે તિસરે અને ચૌથે અશે રાયાંચે મુન નાવ દિલે. તસેન્સ લાતેન અંતર્જમ કરચે વળાર થઈસરી રાયાંચે પહેલે દુસરે તિસરે અને ચૌથે મુણ. તર
आमकां ह्या नांवान दीस कळून दिता की सामुएलाची पुस्तकां ताच्या नांवान दोन पुस्तकां आसल्यारय हे चार बूक निजायकी एक ग्रूप जावन आसात, एक पंगड म्हणल्या बरी जावन आसात, एका विशयाचेर ते खंदोन आसात. आनी ह्यो विशय जावन आसा इज्रायलांत इज्रायल राज आनी इज्रायलाचे जे राय कशे ते आयले आनी रायांनी कितें कशी राजवटकी केली म्हणल्या भशेन ह्या बुकांनी आमकां कळोन येता. तर आतां सवाल, हे बुकांक सामुएलाची पुस्तकां म्हणून कित्याक त्या लायलां? सामुएल ही एक नांवार्दीक प्रवादी म्हणून लोक मानतालो, पूण थोडे फावटी सामुएलाक न्यायकर्त म्हणून आपयल्लें आसा. उदाहरण एक, सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत 7व्या आवासवरांत 15व्या वळींत आमकां अशें वाचूंक मेळटा, सामुएल आपली जिणी भर इज्रायलाचो न्यायकर्त जावन आशिल्लो. वर्सान वर्स तो बेतेलाक गिलगालाक आनी मिसपाक भोंवडेक वेतालो आनी ह्या सर जाग्यांनी तो इज्रायलितांचो न्याय करतालो. उपरांत तो रामाक पाटी येतालो कित्याक थंय ताचें घर आसलें. तो थंय इज्रायलितांचो न्याय करतालो आनी ताणें थंय सरस्पराक एक वेदी बांदली. हांगासर भाव भयणीनो, सामुएल आपली जिणी भर इज्रायलाचो न्यायकर्त जावन आसलो म्हणून आमकां सांगलां. थोडे फावटी सामुएलाक प्रवादी म्हणून आपयला तरी ताका हांगासर न्यायकर्त म्हणून सांगलां. आनी हाच्या दिस आमी न्यायकर्त्यांचो बूक चिंतून पळयला, नियाळून पळयला, पूण थंयसर सामुएलाचें नांव उल्लेख करुना. सामुएल एक न्यायकर्त म्हणून सांगूना, पूण ह्या सामुएलाच्याच बुकांत सामुएलाक एक न्यायकर्त म्हणून सांगला. तशें जाल्ल्यान थोडे फावटी ह्या विशयांत आमकां तर्क करूंक अवकाश मेळटा आनी तो निजायकी एक न्यायकर्त गी प्रावादी गी ह्या कोण म्हणून आमकां एक सवाल उदेता. सामुएल एका रितीन पळोवंक गेल्यार न्यायकर्त आनी राया मदें आसलो एकलो व्यक्ती, पहिल्या रायाक माखलेलो व्यक्ती सामुएल जावन आसा. हो विशय आमी सामुएलाच्या पहिल्या पुस्तकांत स्पश्ट करून पळयता. आतां ह्या बुकांत थोड्यो म्हत्वाच्यो संगती आमी समजून घेवच्यो. पयल्या सुवातेर हे दोन बूक या हे चार बूक सामुएलाचे पयलें पुस्तक आनी दुसरें पुस्तक, रायांचे पयलें पुस्तक आनी दुसरें पुस्तक, हे चार बूक बरयल्ले व्यक्ती कोण? बरयल्ले व्यक्ती या बरयल्लो व्यक्ती एकलो जावंकी पुरो या देवी विंगड मनीस जावंकी पुरो, हे व्यक्ती कोण हे समजून घेवंक भारीच कश्ट. कित्याक सामुएलाच्या बुकांनी तसंच रायाच्या ग्रंथांनी आमी वास्तव विवर जावन आसा रायांच्या राजवडकेच्या वेळाचो. सल्मोतान धरल्यार क्रिस्तपूर्व 1020 इश्वेतावन सुमार क्रिस्तपूर्व 8व्या शतमाना पर्यंत इज्रायल गांवांत कोण राय जाले ह्या विशयांत आमी पळयतात. पूण हो विवर वाचताना ही गणितां जावच्या वेळारच हो बूक बरयल्ली बरी दिसता. म्हणजे सल्मोन केदाळा राय जालो गी ताचे विशीं बरयल्लें वाचताना ताच्याच वेळार बरयल्ले बरी आमकां दिसता. सावल केदाळा राय जालो गी ताचे विशीं वाचताना ताणें राजवडकी केल्ल्या वेळारच हो बूक बरयल्ली बरी दिसता. दावीद राजा काळार ताणें केल्ले विवार वाचताना ताच्या काळार हो बूक बरयल्ली बरी दिसता. अशें जावंक साध्य आसा की खंडी जावन सामुएलाच्याच वेळार ह्या सावलाच्या वेळार ह्या दावीदाच्या वेळार ह्या सल्मोनाच्या वेळार ह्या उपरांतल्या रायांच्या वेळार हे बूक बरोवनात. हे बूक खंडी जावन बरयले
तांची रजवडकी जाल्या उपरांत तशे सबार व्यक्तींची अभिप्राय जावन आसा। हे क्रिस्तपूर्व 7व्या शेकड्याचे बूक म्हणल्यार दावीद राय, सलमान राय आणि हेर सबार राय राजवडकी चलोवन मेल्या उपरांत हे बूक बरयल्ले म्हणून आतांच्या मलगड्यांची चिंता। तर हे बूक बरयल्ले कोणे? जर तर हे बूक बरयले उपरांत जाल्यार सामुएलान हे बूक बरोवंक साध्य आसा की कंडी जावन हे साध्य ना। कित्याक सामुएल 11व्या आणि 10व्या शतमानांत जियेल्लो मनीस। जर तर हे बूक 300 वर्सां उपरांत 3 शेकड्या उपरांत बरयले तर सामुएलान हे बूक बरोवंक साध्य ना म्हूण आमी समजवेत। हे एक आमकां समाधानाचे समजवण्याचे उतर जाल्यार आतां सामुएलान बरोवना तर हे बूक बरयले कोणे म्हणले सवाल आमकां उदेता आनी ह्या सवालाक निजाय की बाबा म्हणिनो आमकां एक स्पश्ट जवाब मेळना। आमी मोशेच्या पयलींच्या 5 बुकां विशयांत नियाळ केला। आमी जाणा जाल्यार ते बूक मोशेनच बरयले न्हय म्हणून, ताच्याच खुद्द हातान ताणें बरयले न्हय म्हणून। उपरांत लोकान नियाळ करून संवसारांत कितें बरं जाता ते पळोवन ताचे विशयांत बरयले बूक आनी तांच्या पुर्वजा विशयांत बरयले बूक ते सबार जाणांनी सांगता मेळोवन एक संकलना द्वारे ताणी एक बूक बरयल्ले म्हणून आतांची अभिप्राय जावन आसा जाल्ल्यान। अशेंच हांगासरी सामुएलाच्या बुका विशयांती आनी रायांच्या बुका विशयांती आमी तसलोच अभिप्राय उसारयात। म्हणजे इज्रायल त्या पैकी सबार समजण्याच्या मनशांनी सांगता मेळोवन रायांची एक चरित्र आसून दी हाचे जावन आमकां चरित्रांत कितें जालें म्हणून समजूंक मात्र न्हय, देवान आमच्या चरित्रांत कशें पात्र घेतलो म्हणलें दाखोवच्या खातीर हे बूक तांणी बरोवन दवरल्यात आनी हे मस्त फायद्याचे बूक जावन आसात। कित्याक हांगासर दिल्ली शिकोवण निजाय की भोव आपुरब्याची जावन आसा। आमी ती आमच्या सलत्या जिवनांत आमी रुताकरची जावन आसा। हांगासर देखून हे बूक बरयल्ले कोणे म्हणले आमकां कळीत ना, तरी बरयल्लो विशय आमी जाणा आनी आमकां आतां बरयल्लो विशय चड म्हत्वाचो। आनी सामुएलाच्या पुस्तकांत सबार म्हत्वाचे विशय आमकां पळोवंक मेळटात। पयल्या सुवातेर देवाची वळख। रायांच्या काळार आनी ताच्या आदल्या काळारी न्यायकर्त्यांच्या काळारी इज्रायलाच्या जाग्या आनी तांच्या लोका भोवारी हेर सबार घाम आसले आनी सबार भाशेचे विविध जाग्यांचे मनीस आसले आनी तांकां विविंगड देव म्हण आसले। उदाहरणेक आमी पळयता केमोश मोवाबगारांचो देव जावन आसलो, मेलेक आमोनितगारांचो देव जावन आसलो, डॅगोन म्हणलो फिलिस्तिनीगारांचो देव जावन आसलो। अशें एकेका भाशेच्या एकेका जनांगाच्या लोकांक एक एक देव म्हण आशिल्ले। हे एक आमकां विचित्र दिस जावंक पुरो, पूण आतां तरी आमच्या काळार जाल्यार आमकां असलेंच पळोवंक मेळटा। प्रत्येक जाण आमच्या भारतांत आमच्या हिंदू भावां मदें अशें एका जाग्यार एक देव म्हणले बरी। उदाहरणाक तुमकां दिवचें जाल्यार आमी म्हणटा कोल्लूर मुकाम्बिका म्हणून, मैसूर चामुंडेश्वरी म्हणून, अशें एकेका जाग्याक लक्ष जाल्ले एक एक देव या देवते म्हणले बरी आसात। कितें जाता हांगासर त्या जाग्यार आनी त्या भोंवतणी त्या देवाची राजवडकी चलता। मैसूरांत मुकाम्बिकामाक जागो ना, चामुंडेश्वरी कोडियाळाक येवन राज करूंक तिका साथ दिना। अशें आमच्या हिंदू भावां मदें एक समजणी आसा। तशेंच त्या वेळार एकेका गांवच्या लोकांक एक एक देव म्हूण आशिल्लो। असल्या काळार इज्रायलितांक
एक विषय समजून आयलो आनी तो जावन आसुल्लो आमचो देव यावे मोयजेक दिश्टी पडोनो इजिप्त जावन आमकां बाचाव केल्लो तो सोडवणदार तो निजाय की एकच देव जावन आसा आनी त्या देवाक त्या एका देवाक आमी मान दिजाय म्हणून अशें ह्या देवाक सगळीं राजां वयर राजवड चलोवंक साध्य आसा आनी हो देव सर्वांचो देव जावन आसा म्हणून इज्रायल परजा जाणा जावंक शिकली हो एक म्हत्वाचो विशय हेरा जनंगा मदें इज्रायल तांणी चिंतिल्ले चिंताप विंगड म्हणून आमी समजवेत तशेंच तांच्या जिवनांत अनेक म्हत्वाचो विशय इज्रायलांत शिकले आनी हो विशय आमच्या ह्या पुस्तकांनी आमी वाचता आमचें जिवीत एकेका कुटुंबाचें न्ही एकेका कुळयेचें न्ही पूण आमी सर्वांनी सांगता आसा जाय म्हणून आमचें जिवीत सामाजीक जिवीत जावन आसा आनी हें भोव म्हत्वाचें आनी गरजेचें कित्याक इज्रायलांत आमी जाणाव ते बसेल्या गांवांत आयिल्ल्या वेळार 12 कुळयेंनी 12 विविंगड जागे वांटेकन घेवन ते वस्ती करताले पूण त्या वेळार तांचे मदें एकवट नासलो हेर जनंगाच्यांनी येवन तांकां झुजांत सोलवून तांचे तांचो जागो आपणाक मेळचे बरी करून तांकां साद आशिल्ले त्या वेळार हांकां कळ्ळें की आमी सांगात रावल्यार एकवटान रावल्यार आमकां हेरांक आमी सोलोवेत आनी हेर राष्ट्रां आमकां सोलोवंक सक्ची नात म्हणून हो एक आमचें जिवीत सामाजीक जिवीत आमी सांगत जियेचे म्हणलो विशय ह्या बुकांनी आमकां स्पश्ट कळोवन येता अशें आसता थोड्यो सांगण्यो ह्या बुकांनी आमकां वाचूंक मेळच्यो भोव अपुरब्याच्यो जावन आसात ह्या सांगणे पैकी थोड्यांचो उल्लेख करूंक हांव अपेक्षितां पयल्या सुवातेर हांवें येदोळसो उल्लेख केल्ल्या प्रमाणे सामलेच्या पहिल्या बुकांत 7व्या वासवरांत 15व्या वळितां सामुएलाक एक न्यायकर्त म्हण आपयला आनी सामुएलाच्याच जल्मा विशयांत आमी सामुएलाच्या ग्रंथांत पहिल्या दुसऱ्या तसंच तिसऱ्या आवासवरांनी वाचतां सामुएलाच्या आवयक भुरगीं नातिल्लीं आनी ती देवा लागीं मागोवन तिका एक चर्को भुरगो फावो जालो सामुएलाच्या आवयचें नांव हान्ना म्हणून आमकां सांगलां आनी हान्नाचें प्रार्थन आमी सामुएलाच्या दुसऱ्या आवासवरांत वाचतां सामुएलाच्या पयल्या बुकांत दुसऱ्या आवासवरांत आनी हें प्रार्थन मोरये मायाच्या स्तुतीगीता बरींच आसा मोरये मायाच्या स्तुतीगीता बरी आसा म्हणटना लुकान तासो वांदेल बरयताना भोवशा हान्नाचें हें प्रार्थन सामुएलाच्या ग्रंथान पळोवन हाच्या आदारार तें स्तुतीगीत ताणें बरयलें म्हणून जाणाऱ्यांची अभिप्राय जावन आसा बारीक अपुरब्याचें स्तुतीगीत हांगासर आमी पळयता अनेक विशय आमी पळोवंसो सामुएलाच्या ग्रंथांत पयल्या पुस्तकांत तिसऱ्या वासवरांत सामुएल ल्हान आसतना ताची आवय ताका देवळांत येल्ल्याच्या अधीन सोडून गेल्ली तिणें दिल्ल्या उतरा प्रमाणे तिका देवान फावो केल्ल्या चरक्या भुरग्याक देवाच्या सेवेक आपूण समर्पितली म्हूण तिणें म्हणलें आनी तशेंच तिणें सामुएलाक देवाच्या सेवेक समर्पिल्लो आनी त्या वेळार आमकां सांगलां देव त्या दिसांनी परतून परतून लोकांक दिश्टी पडून वतलो म्हणून आनी हो भुरगो सामुएल देवळांत पेटचो दिवो तो पेटून आसचो पळयचे म्हणल्या खातीर देवळांत आसलो आनी देवान ताका नांवान आपयलें पूण देवाची ताका ओळख नातिल्ली देवाचो ताळो तो आयकून नेणा आसलो म्हूण आमी वाचता देखून तो एलिया कडेन धांवता आनी अशे तीन पावटी तो वेता उपरांत एलिया समजता की
बहुशा देव चर्क्या कापयत आसतलो म्हणून. आनी एलिया सामुएलाक शिकोवन दिता, ना पुता तुका हांवें आपोवना, तूं आनी पोटी तुका कोणे आपयल्यार ताका तुवें अशी जाप दिजय, उलय सरस्परा कित्याक तुजो सेवाक आयकता, उलय सरस्परा कित्याक तुजो सेवाक आयकता. आनी सामुएल हिंची ही उतरां जिखून दवरून परतून ताका देवान आपयतना त्या उतरांनी तो जाप दिता, उलय सरस्परा तुजो सेवाक आयकता. स्पीक लॉर्ड युअर सर्वंट इज लिजनींग. वो अपुर्ब्याची उतरां मोगाळ भावडीनो. आमी आमच्या जिवनांतली ही उतरां उपेक्षीत. आमी मागणें करतना आमी मात देवा लागीं आमच्यो गरजो सांगच्यो न्हय, पूण थोडे फावटी देव आमचे लागीं उलोवंक आशेता आनी त्या वेळार आमी आयकूंक आसा. हांगासर ह्या सामोऱ्याच्या बुकांत ही अपुर्ब्याची उतरां आमकां दिल्यांत. देव आमच्या लागीं उलयता आनी आमी ताका आयकत जाय, ताणें उलयलें आमी आयकत जाय म्हणून. अशेंच उपरांत सामोऱ्याच्या पयल्या ग्रंथांत आमी पळयता आठव्या आवासवरांत लोक सांगता येवन, लोकांच्या फुडारी सांगता येवन सामोऱ्या कडेन म्हणटात, तूं आतां म्हातारो जालोय, तुजे भुरगे आतां चड बळवंत नात, तांचे लागीं छाती ना, आमकां एक मुखेलपणाची मुखेलपण दिवन आमकां मुखार छाती तांचे लागीं ना, देखून आमकां हेरां राष्ट्रां बरी आमकां एक राय तूं नेमा करून दी म्हणून. आमचे राजवडकी सोलोंक आमकां एक राय दी अशें लोकांनी म्हणलें आयकून सामुएलाक भोव दुखलें अशें ताणी बरयलां. पूण थंयसर तो देवा लागीं मागता, देवा लागीं मागताना आमी पळयता सरस्पर सामुएलाक अशें सांगता, लोक तुका सांगता तें सगळें आयक, ताणें तुजो न्हय बगार म्हजो तिरस्कार केला, हांवें तांचो राय जावन आसचें तांकां नाका, हांवें तांकां इजिप्तांतली सोडयली त्या दिसांतावन आज पर्यंत ताणी म्हाका सांडून परक्या देवांची सेवा केल्या, जशें ताणी म्हाका केलें तशें तुकाय ती करतली, तूं आतां ताणी मागलें तशें कर. पूण तांकां सत्राय सांग आनी तांचे राजवट किसलतलो तो राय कितें करतलो म्हूण तांकां सत्राय दी. हांगासर भाव भयणीनो हो एक विशय आमकां पळोवंक मेळटा, मनशाचें चिंताप देवाचें चिंताप. लोकान आमकां एक राय दी म्हणटाना निजायकी ताणें तिरस्कार केल्लो कोणाक? सामुएलाक न्हय, देव तांचो राय जावन आसलो. किर्तनांत आमी पळयता सबार पोटी किर्तन 97 किर्तन 99 आमी पळयल्यार सरस्पर राय सगळो सगळी पृथ्वी उरला असो म्हणून आमी वाचता, द लॉर्ड इज किंग लेट दी अर्थ रिजॉयस. इज्रायल प्रजा देवाक आपलो राय म्हणून मानताली, पूण आतां तांकांय संवसार रितीचो राय जाय म्हणून आशा जाली, संवसारीक राय जाय म्हणून तांकां भोगलें. हेरां राष्ट्रांनी आसले बरीस आमकांय एकलो आपलो राय जाय, आपलो फुडारी जाय, आपणा आमचे खातीर वचून हेरां राष्ट्रां लागीं जंय देवन जावन आमकां सुटको दितलो राय जाय म्हणून इज्रायल प्रजा आशिल्ली. आनी ह्या वेळार तांणी देवाक तिरस्कार केलो. पूण पळया भाव भयणीनो, देवाक लोकान तिरस्कार केल्या रे आनी अनेक रायाक ताणें मागोवन काण गेल्या रे, देव हें सोंसता आनी म्हणटा ताणें तुका तिरस्कार केल्लो न्हय, ताणें म्हाका तिरस्कार केला, पूण तांकां राय दी, राय दी, पूण तांकां सत्राय सांग म्हणटा. आनी हांगासर हांगासर सामुएल लोकांक ताणी मागल्या राया विशांत सत्राय दिता. ही सत्राय भारी गरजेची भाव भयणीनो. हांगासर सामोरान दिली
सत्राय पळया. समुलाच्या पहिल्या पुस्तकांत 8व्या वचनांत 11व्या ओळींत आम्ही वाचता. सामुएलान तांकां म्हळें, तुमचेर राजवटकी सलयतलो तो राय अशें करतलो. कितें करतलो? तो तुमच्या पुतांक व्हरून तांकां आपल्या रथांचे आनी घोड्यांचे सेवेक लायतलो आनी ते रथा मुखार धांवतले. तो तांकां हजार हजार आनी 50-50 सैनिकांच्या जम्यांचे फुडारी नेमतलो. तो तांकां आपली शेतबाटां कोसूंक आनी लुवंक आपली झुजाची हत्यारां आनी रथांचो सामान तयार करूंक लायतलो. तो तुमच्या धुवांक व्हरतलो आनी आपणा पासून सुगंध द्रव्यां करूंक रांदूंक आनी उंडें करूंक तांकां वापरतलो. तुमची बऱ्यांतलीं बरीं शेतां, दाखामळे आनी जैतुनाची भाटां तुमच्या हातांतली काडून आपल्या अधिकाऱ्यांक दितलो. तुमचे पिकावळीचो आनी दाखांचो दशमांश काडून आपल्या दरबऱ्यांक आनी अधिकाऱ्यांक दितलो. तो तुमच्या साकरांक आनी साकरणींक, तुमच्या बऱ्यांतल्या बऱ्या पाड्यांक आनी गाडवांक व्हरून आपल्या वावराक लायतलो. तुमच्या हिंडांचो धांतलो एक वांटो तो व्हरतलो आनी तुमी ताचे गुलाम जातल्यात. तो दीस येतलो तेन्ना तुमीच मागोवन घेतलेल्या त्या रायाक लागून तुम्ही बोबाट मारतल्यात, पूण त्या दिसा सरस परो तुमकां जाप दिवचो ना. आपुरब्याची सत्राय सामुएलान लोकांक दिली. भाव भयणीन, भोव आपुरब्याची सत्राय तुमकां राय जाय चिंतून पळया. म्हण राय कितें करतलो म्हणून सामुएल लोकांक सत्राय दिता. तुमच्या पुतांक तो व्हरतलो ताच्या कामा खातीर, तुमच्या धुवांक तो व्हरतलो ताचे गरजो तिसुच्या खातीर, तुमची जानवरां तो व्हरतलो पाड्या गोरवांक, शेळ्यांक, बोकड्यांक, अशें तुमची शेतां भाटां तो व्हरतलो आनी तुमी ताचे गुलाम जातल्यात म्हणून सामुएल लोकांक सत्राय सांगता. पूण जाल्यार लोकांची जवाब कितें? लोकांची जवाब आमी समोरच्या पहिल्या पुस्तकांत 8व्या वचनांत 19 पळयता. पूण समोराची उतरां आयकूंक लोक कबूल जालो ना. तांणी म्हळें, ना आमकां एक राय जाय, तेन्ना आमी हेर राष्ट्रां परी जातल्या. आमचो राय आमचे राजवटकी चलयतलो, आमचे फुडल्यान वयतलो आनी आमच्या झुजां झुजतलो. लोकांचे हट्ट जिकले म्हूण सांगेत. कित्याक? उपरांत सरस्पर सामुएलाक सांगता आनी सामुएल लोकांक कळयता. सरस्परान ताका म्हळें, तांचे उतर आयक आनी तांकां एक राय दी. तेन्ना सामुएलान इज्रायलच्या मनशांक म्हळें, पाटी वचा हर एकलो आपआपल्या शहरांत. ओय भाव भयणीनो, ह्या 8व्या आवासवरांत आमी पळयता कशें लोकान रायाक, संवसारी रायाक मागोवन खाण गेलो गे म्हणून. म्हणजे देवाक तांणी तिरस्कार केलो. हो एक बेजारायाचो विशय, निजाय की बेजाराची गजाल. लोकान देवाचो तिरस्कार केल्लो आनी एक संवसारीक राय मागोवन घेतलो. पूण आमी जाणा सरस्परान तांची खुशी जारी केली. पळया भाव भयणी, हांगासर आमी पळयता सरस्पर कितलो दयाळ आनी सुस्मिकाचो मुगी म्हणून. सरस्पराचो मोग हांगासर कळटा. आनी आमी जाणा अशें सामोलेच्या पयल्या पुस्तकांत हो विशय आमकां स्पश्ट कळटा की पयल्यान पयले ह्या बुकांनी आतां राय कशें उपजोवन आयले आनी त्या रायांनी कितें केलें म्हणलें आमकां पयलेंच एक प्रस्तावना रितीर हांगासर आमकां दाखयलां. आनी हाचो हो विशय आमी परतून मुंदारून नियाळ करुया.